आयज नोवेनाचो सातवो दीस. मान्योंत आग्नेल आपल्या जिविताचें कार्य आत्मिकतायेन नियाळून संस्थेन जियेलो. जेन्ना आमी एकामेकाचे चिंतान आयकता तेन्ना आमकां दुसऱ्यांचो अणभव मेळटा. आमच्या तशेंच हेरांच्याय जिवितान देवाच्या आत्म्याची गोड्डिता पळयता तेन्ना आमच्यो चुक्यो आनी आमची असक्ताय मानून घेता आनी आमी कितेंय करूंक वो निर्णय घेवंक वेताना देवाच्या आत्म्याक आमकां आदार दिवंक विनयता. मानेवंत आग्नेलाची आत्मिकताय उचल्या पांवड्यावेली आसली. ताणें आपल्या शेगुनी जिवितांतल्यान क्रिस्ताचो दोमदोम सगल्यांक फाकयलो. जंय राग वसतालो थंय ताणें मोग वोंपलो. ताच्या फिरगोस्कारा मदें दुस्मानकाय चलताली तांकां भावपणाच्या एकवटांत जियोंक शिकयलें आनी तांची किजिलां झगडी इश्टागतीच्या उज्यान लासून उडयली. येयात आनी देवाची कृपा अनुभवात. मिसाची इंतेसावा बोरी भलायकी तशेंच मानिवंत आग्नेलाचे मजतीन मेळिल्ले उपकार फावो जाल्यात म्हूण दिनवासता एंड्रू मिनेझीस आनी ताची फामील पोरवरी. घराब्यांत शांती आनी बोरी भलायकी मागता मारिया ऑलिवेरा, सांताक्रूज. एथन साल्दाना बोरी भलायकी मागता एरमिता फेर्नांडीस, राया. ह्या मिसांत वांटो घेवंक रोमार आयल्या बोरी सांत फ्रांसीस सावियर इगोर्जेची फिरगोजकारां आनी तांचो पाद विगार पाद्री विक्टर फेरांव, तुमच्या इंतेसांवा पासत आमी मागता. सगळीं आमी उबी रावया. रचून गया परमेश्वरा वाखाणा शेकान शेक प्रितुमे वोर देवाक सोड गीतां गाया. नवें गीत रचून गाया परमेश्वरा वाखाणा शेकान शेक प्रितुमे वोर देवाक सोड गीतां गाया. परमेश्वराच्या माना गीतां गायो ना गोडा वयर काडात नांव देवाचें पुरगोटात तारोटाचें. नवें गीत रचून गाया परमेश्वरा वाखाणा शेकान शेक प्रितुमे वोर देवाक सोड गीतां गाया. नवें गीत रचून गाया परमेश्वरा वाखाणा शेकान शेक प्रितुमे वोर देवाक सोड गीतां गाया. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. सुरविस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज नोवेनाचो सातवो दीस. आयचो विशय मानिवंत आग्नेल आपलें कार्य आत्मिकतायेन चलयतालो. मानिवंत आग्नेल आमच्या जिविताक एक नमुनो जावन आमच्या जिविताचे यात्रेक आत्मिकतायेन चलून आमकां शिकयता. ही यात्रा करतना भावार्थान आमी जागृत जावं आनी पवित्र आत्मो दाखयता ती वाट आमी चलूंक आमी फिकीर घेवंक जाय. जेन्ना आमी पवित्र आत्मो दाखयता ते वाटेर चलतल्या तेन्ना की आमचे निर्णय फलादीक जातले. ह्या मिसाचे भेटेन ही कृपा आमकां मागून घेवया. आयचो दीस केरीत भाशेन पिडिवंत आनी निराशी जाल्ल्या खातीर भेटयला. तांणी आपले कोश्ट दुकांनी जेजूचे कुर्साचे नदर मारून गोठाय घेवंक तांकां बापाचो आदार ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी साबार पावटी बायग्योंत मानेस्त आमच्या पादाग्नेला भशेन आमी केरीत भशेन आत्मीकताय वळखूंक जियोंक स्पिरिच्युअल लायफ आमचें न्हयच भक्तीपणान पूण आमकां आत्मीकताय स्पिरिच्युअलिटी दाखयता ती वाट आत्मीक वाट म्हूण वळखूंक चुकल्या देखून देवाचें एकामेकाचें बक्षणें आमी मागुया. हांव पातकी सर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बायगून सुदां सांकवार मरे सगळ्या दलतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वीस परादे लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थन मागता. सोर पुर्वीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumya kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Sumya kaklut ko, Sumya kaklut ko. प्रार्थुया. सोल बोलीस देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या पुता आमच्या पुतान आमचे कश्ट आपणाचेर घेवन कश्टाचें म्हत्व आमकां उगडून दाखयलें. पिडेन कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणी खातीर आमची प्रार्थना आयक. दुखींत आनी पिडेंतूय आपूण सुभागी म्हूण वळखून जेजू बरोबर संवसाराचे सोडवणे खातीर सोंसणीकायेन आनी मोगान आपले कश्ट भेटोवंक तांकां करपा दी. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळें पवित्र एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनान. आमेन. बागिवोन जुवांवाचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, देवान पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करुया. हांव देवाचो मोग करतां अशें कोण म्हणत पूण आपल्या भावाचो द्वेस करीत जाल्यार हो मनीस फटकिरो. आपणाक दिश्टी पडटा त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिश्टी पडना त्या देवाचो तो मोग करतलो कसो? खरें, आमी ताचे कडची आज्ञा घेतल्या ती ही, जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करचो. जो कोण जेजू अभिशिक्त म्हूण सत मानता तो देवाचो पूत, आनी जो कोण बापाचो मोग करता तो ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग करता म्हूण हे खुणे वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक, आनी ताच्यो आज्ञा जड न्हय, कित्याक जाका देवान जल्म दिला ताणें संवसाराचेर जैत व्हेलां. संवसाराचेर आमी जैत व्हेलां तें हें, आमचो बावार्थ. देवाचें उतर हें. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सगलीं म्हणुया, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. जुलूम आनी जबरदस्ती सोंसतल्यांक तो सोडयतलो. तांचो जीव ताच्या दोळ्या मुखार भोव मोलादीक. थांबो नासतना ताचे खातीर मागणी चडटली. दीसभर ताचेर आशिर्वाद मागतली. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तगोसर तें तगूं. प्रितुमेची सगलीं कुळां ताका लागून आपूण सदैव म्हणटलीं. सगलीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. उद्गाराक उबी रावया. Sui sorvespora, sui, sui sorvespora, sui, sui, sui sorvespora, sui, sui sorvespora, sui, sui, Monis noi sunya vorvi, Yaso ganchivo asa, Deva tonatle utor, Tatso chimposta chimposta, Sui solvespora, sui, sui solvespora, sui, sui, sui solvespora, sui, sui solvespora, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेसून पवित्र आत्म्याच्या बळान गालिल्याक परत गेलो आनी ताची किर्ती आख्ख्या प्रांतान गाजली. तो तांच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो आनी सगलीं ताची व्हडवीक सांगतालीं. जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले संवये प्रमाणे सनवारा दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायस प्रवादाचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पुरगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपळिल्ल्यांक सोडूंक सोडोवंक आनी संवसार सर्वेस्पराचें कृपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पवित्र पुस्तक कोडून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानान आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलेले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लिखीत आज खरें जालें. आनी सगलीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणानो, मार्टीन हायडेगर नांवाचो एक जर्मन देशांतलो चिंतपी, ताची बरोवपां खूब आवडीचीं जायत्या लोकांची. जायतो प्रभाव आमच्या देवशास्त्राचेरूय ताच्या बरोवपान केलें. तो जेन्ना सोंपलो तेन्ना सिमितेरीन तांचे संवये प्रमाणे ताचे जिविताक ताचो संक्षेप करून एका मनशान, ताच्या इश्टान म्हणलें, "He was always on the way." तो सदांच वाटेर आसलो आनी खरेंच तो केन्नाच चिंती नासलो आपूण कितलो शिकला, आपूण कितलो जाणा. Still there is more to go. जायती वाट चलची आसा, जायतें शिकचें आसा, जायतें बरोवचें आसा, जायतें करचें आसा, अशें ताचें मन आसलें. तो वाटेरूच आसलो आनी कशें ताचें बरोवपान मेळटा, "As I walk, I make my way." हांव चलतां चलतां म्हजी वाट करतां, चलोन चलोन म्हजी वाट जाता. As I walk, I make my way. आमी जाणा, शेतान आमी चलता तेन्ना चलोन चलोन पांयांची वाट जाली. दोंगरांनी चल्लें जाल्यार चलोन चलोन पांयांची वाट जाली. आनी हे भशेन आमच्या जिवितांत जशें आमी जियेता, जश्यो आमी कोरण्यो विचून काडटा, जसलें जिवीत आमी विचून काडटा, तें आमकां चलोन चलोन देवाशी व्हरता, आमची वाट जाता. ना जाल्यार घडयेक आमी चलोन चलोन आमचीच वाट आनी खंय तरी व्हरता. आनी ह्या खातीर बाबा भयणानो, आयज पादग्नेलाच्या नोवेनाच्या दिसा, ह्या सातव्या दिसाक आमच्या जिविताक एक आत्मीकताय आसूंक गरज. आनी आत्मीकताय म्हणजे जिवितांत स्पिरिच्युअलिटी आमी म्हणटा. आमच्यो जायती कोरण्यो बऱ्यो जावंक, आमी बऱ्यो त्यो वस्तू विचून काडूंक, बरीं तीं देवस्वां करूंक, हें सगळें करतलें हांव जाल्यार ही आत्मीकताय गरजेची. आनी हेंच की पाद आग्नेलान आपल्या जिवितान केलें. ताणें जेजू भाशेन पवित्र आत्म्यान आपल्या जिवितान तो उक्तो जालो. देवाचो आत्मो म्हजेर आसा, तसोच आमचेर सोमेस्तांचेर तोच आत्मो आसा, जें आमी देवाच्या उतरान आयकलें. हेंच की पाद आग्नेलाच्या जिवितान आसलें. आनी ह्या खातीर बाबा भयणानो, देवाक तो एकटवलो, बाबा भयणांक एकटवलो आनी हे परी सोमेस्तांक, अदी करून एकामेकाचेर राग धरून आसलेल्यांक, दुस्मानकाय जियेतल्यांक ताणें मोगाक एकठांय केली. जशें आमी पयल्या वाचपान आयकलें, जो कोण देवाचो मोग करता पूण आपल्या पेल्याक जळटा तो फोटकिरो. आनी ह्या खातीर देव आमकां आपयता आपल्या आत्म्यान भरून आत्मीकताय विचून काडूंक, मोगाची आत्मीकताय. आनी मोगाची आत्मीकताय बाबा भयणानो आमच्या जिवितान, अदीक करून आमच्या पवित्र सभेच्या जिवितान साबार भासांची आसा. आमच्या पवित्र सभेच्या जिवितान कितलीं भांडारां आसात आत्मीकतायेचीं. आनी ही आत्मीकतायेचीं भांडारां ही 2000 वर्सां पोटी आमच्याच बाबा भयणांनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजूचो मोग करूंक, जेजूशी वचूंक तांणी विचून काडली, तांणी सोदून काडली, ताणें जिविताचे अनुभव घेतले आनी हे परी जायत्यो आत्मीकताय आमकां मेळ्ळ्यो. तांतली आतां आमच्या पाप साहेबान आमचे मुखार सिनोडॅलिटी हाची आत्मीकताय दवरल्या. आमी वाट चलता, आमी कोंकणींतल्यान म्हणटले आमी परिशोध. ग्रेक भाशेन हें उतर सिनड. परी म्हणल्यार आमी सगलीं सांगाती सोदता वाट. भाव भयणानो, सिनोदूस हें ग्रीक उतर, सांगाती सोदता ती वाट. आनी सांगाती एकामेकाचे बरोबर, एकामेका बरोबर चलून आमच्या सांगाता चलता तो आमचो देव आमकां ही वाट दाखयता, हे वाटेन आमकां चलयता. आनी ह्या पासत बाबा भयणानो, खेरीत भाशेन ही वाट देवाची आमी एकामेका सांगाता देव जो आमकां आपयता, कहाल इस्रायल म्हणून इस्रायलाक आपयली, तेच भाशेन देवाची पोरजा जावंक आदल्या करून आमी जाणां इस्रायल एक इस्रायल पोरजेक एसेंबल केली, एक्लेजिया. आमी आमकांय आपयलेली पोरजा, आमी नवे इस्रायल आमी. आनी हे पवित्र सोबेन एकचारान एकवटान सांगाती मिसांवान वांटो घेवन बाबा भयणानो आमी आमच्या काळार आमचें भाग्यपण जिवंक शकता. आनी ह्या खातीर बाबा भयणानो ही नवी आत्मिकताय आमी वळखूंक आमकां तीग जाणांची आत्मिकताय पवित्र पुस्तकांतली आत्मिकताय तुमचे मुखार हाडची दिसता. पयले सुवातेर भाव भयणानो बायगोन पावलूची आत्मिकताय. बायगोन पावलू सगळेंच बरयता तेन्ना आमकां एक ताची आत्मिकताय दिसून येता. खंय ताचें जिवीत रमलोलें आसा. तो म्हणटा इन क्रायस्ट जेजू क्रिस्तान हांव जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे सवें जियेता. जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्ता सवें तो जियेता. क्रिस्तान तो आसा, क्रिस्तान तो सगळें जिवीत पळयता. आनी ह्या पासत कोस्तानूय जेजू सांगाता आसा, when I am weak then I am strong, कित्याक जेजू ताचे बरोबर आसा. आनी ह्या खातीर तोच म्हणटा कुर्सार किडायला, क्रिस्तांत म्हाका किडायला. जेजू वरवीं म्हज्या कोस्तान हांव जेजूच्या कोस्तांत वांटो घेता. भाव भयणानो पयले सुवातेर परिशोदेची ही आत्मिकताय आमी तर जियेतले. हांव जसो पाद आग्नेल आपल्या काळार आपले भाशेन जियेलो ते भाशेन आमच्या काळार आमी जियेतले हांव जाल्यार there is no other way, we have to live in Christ. क्रिस्तान आमी जिवंक गरज. आमी क्रिस्ती पाटलावदारां, आमी क्रिस्तांव. आनी ह्या खातीर हांव क्रिस्त, क्रिस्त आनी हांव जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे सभेन जियेता. आनी ह्या खातीर भाग्यवान पावलूच आमकां जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या वरवीं आयच्या काळार कशें आमी क्रिस्तांव जावचे, कशी आमी वाट थांगची. आमी वाटेर आसा, कोणूच पावूंक ना स्वर्गार. स्वर्गीचे वाटेर चलता, जेजूचो पाटलाव करता. कालतिकायेन जेजू फाटल्यान वचूंक, जेजूची आमी रावूंक, जेजूशीच आमी सगळींच जेजूची जावंक. बाबा भयणानो हें पयलें भाग्यवान पावलो कडेन शिकुया. दुसरी वस्त सेंट लूक, भाग्यवंत लुकास, जाचें शिव वर्तमान आमी आयज आयकलें. ह्या शिव वर्तमानान बाबा भयणानो खेरीत भाशेन आमी जाणाव ताची आत्मिकताय दिसूंक लागता. आमचे आमी म्हणटा ही वाट जेजू चलता, जेरुजाल्याक वचपाची वाट, खुर्सार मरपाची वाट, पूण वाटेर तो सगल्यांक वेंगयता. बाबा भयणानो भाग्यवंत लुकासाची स्पिरिच्युअलिटी इन्क्लुजिविजम, कोणाक भायरायना, सगल्यांक सांगाता, सगल्यांक बरोबर व्हरून. बाबा भयणानो ही ती परिशदेची आत्मिकताय, सगल्यांक सांगाता, to walk with every one. Every one has a journey of life. आमचीच जर्नी देवाक मानली, दुसऱ्यांची न्हय अशें ना. सगलीं देवाची, सगलीं देवाचीं भुरगीं. आनी ह्या खातीर बाबा भयणानो आमी जे आमी पळयता लुकासाच्या शिव वर्तमानान जेजूची जे गोत्राची खबर करता, आदामाक सान सुरू करता. जेजू सरवंडार सगल्यांचो. जेजू जायत्या जाणांगेर, उदी करून पातयांगेर जेवणाक वेता, सांडलोल्यांक बरें करता. आनी हे भाशेन आयज आमी पळयलें शिव वर्तमानान पुऱ्यान सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा हें लुकास म्हणटा, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका दिवंक आनी साबार जाणांक जुलुमांक सांपळिल्ल्यांक सोडूंक, अशें इन्क्लुजिविस्ट. म्हणटच आमी दुसऱ्यांक भायरावन हांव स्वर्गार वेतलो म्हण चिंतलो तो फाटीं पडटलो. कोणाक भायरावंक जायना. देवाचो बाबा भयणानो सगल्यांक एक खेरीत प्लॅन आसा. आनी ह्या खातीर there is a universal salvific will of God. देव सगल्यांक सोडूंक सोदता. आनी ह्या खातीर बाबा भयणानो आमच्या जिवितान आमी सगल्यांक उक्ती, सगल्यांक आमी आयकता, सगल्यांक सगळें आमचें मन आसता आनी आमी वाट सोदता. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणानो आमी भाग्यवंत जॉन, सेंट जॉन हाचो स्पिरिच्युअलिटी सोदुया. तोय आपल्या शिव वर्तमानान आमकां आत्मिकताय दिता. आमी जाणा भाग्यवंत जॉन निमाणो बरयता आनी त्या काळार जायते सोंसचें पडलें सुदेवांक. बाय 70 तांचें देवूळ मोडून उडयलें. पॉम्पे नांवाचो रोमाचो किरीत भाशेन तांचो जनरल आयलो, तांचें लक्षर आयलें आख्खें फातरार फातोर त्या देव मंदिराचें नात. जशें जेजून सांगलोलें तशेंच घडलें, ह्या मंदिरान फातराचो फातोर उरचो ना. आनी केन्ना घडलें? 70 एडी. आनी हें शिव वर्तमान बरयतात 100 एडी. आनी त्या वेळार आमकां ह्या शिववर्धमनान संवसाराचेर नदर मारून संवसाराची वो संवसारी जावंक नाय म्हूण जो हांव शिकयता. We are in the world but we cannot belong to the world. म्हणटच ह्या आत्मीक वाटेन आमी चलतना ह्या संवसारांत आमी आत्मीक वाट चलता. संवसारा भायर वचून भाग्योंत आमी जावंक जायना. आदल्या तेंपार घडये चिंताले फुगा मुंदी, संवसार पळापळ काडुया, पळून वचुया, भितर सरुया, भायर सरुया, अशें ना. We are incarnated in the world. आमी ह्याच संवसारांत जियेता, ह्याच संवसारांत जल्माक आयल्या, ह्याच संवसारांत मरतल्या आनी ह्या खातीर ह्या संवसारांत जियोवनूच आमच्यान भाग्योन जावंक जाता. आनी हेंच की संवसारांत जेवन संवसाराचें जावचें न्हय हें भाग्योन ज्यो हांव शिकयता. भाव भयणानो, आमी तर ही नवी आत्मिकताय, परिशदेची आत्मिकताय येतले हांव. तशें जाल्यार जसो भाग्योन आमचो, आमी भाग्योन म्हणटा आमचो पाद आग्नेल जियेलो ताच्या काळार खूब देवाचो आदार आमकां मागुया. उबी रावुया. आमचो भावार्थ आमी खोल करून ह्या वेळार सोबी माजार गोट करून आमच्यो कोण आमची थोडीच मागणी ह्या वेळार देवा मुखार उबारुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. मान्यवंत आग्नेलाची आत्मीक प्रेरणा घेवन आमच्या पाप सायबान बिस्मानी आनी सगल्या फुडाऱ्यांनी आनी भोव करून पिलार संस्थेच्या सगल्या वांगड्यांनी दुसऱ्यांची सेवा करतना आपली जबाबदारी सुफलायेन पालूंक आनी आमचे आत्मीक दायज सांबाळूंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. आमचे मदल्या गरजेवंतांचो आमी उगडास करता. तांच्यो अडचण्यो आनी प्रश्न पयस जावंक तांकां आदार मेळूं आनी गरजेक सांपडलोल्यांक आदार दिवंक आमचे कोनवालायेचे हात उदारपणी तांकां पावूंक निर्मी म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. ह्या मिसान भाग घेवंक जायती आमची पिडेन आनी दुकांत कश्टवतली भाव भयणी हाजीर आसात. बापान तांचे सवे आपली दया दाखोवंक तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. सगल्या पिडिवंतांक आदार दितली आमची भाव भयणां भोव करून दोतोर, नर्स आनी हेर गोरची जी तांचो जतनायेन परामर्श करतात तांणी सेवे चाकरेच्या मनान हो वावर करूंक तांकां कृपा मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. मान्यवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोना खातीर आमची खालती मागणी बापाक उबारुया. आत्मीक सेवा करतना ताणें भावार्थाचें आनी सेवेचें दायज दवरलां. ताचे मजतीन आमी आमच्या समाजांत सेवे चाकरेची जावंक आमकां प्रेरणा मेळूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. सर्गीच्या बोदयाल बापा, ही थोडीच मागणी आमी तुज्या मुखार घालता. मानेस्त पाद आग्नेला भशेन आमचे जिवितांत आमी आत्मिकताय विचून काडूंक सगल्यो आमच्यो करण्यो ह्या आत्मिकतायेच्या उजवाडान आमी जिवंक आमकां आदार दी. ही आमी मागता आमचे पुता जेजूची नांवी. आमेन. तुझ्या पवितोल्या मुखार बापा एकूच उलोवतो, जेजू निर्मूल भुरगो तुजो, उंड्या भितर लिपतात कोणयो. तुशी जेजू सोवे सगळी, किरकोळ पदकी भुरगीं तुजी, गोवाच्यो कोणयो आमी, उदकाचे देवे आमी, जेजूचे सादे आमी, जेजूचे सादे आमी. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बोदयाल बापा, आमच्या जिविताची दर एक घडी तूं चलयताय. भलायकी आनी पिडा तुज्याच हातान आसा. ह्या बलिदानान जेजूच्या खस्ता मरणा बरोबर पिडेंत आसलेल्या आमच्या बाबा भयणीचे कश्ट आनी दूख आमी तुका भेटयता. जसो तांचे पिडेक लागून आमचे राखांत आयलो, तसोच तांकां मेळ्ळोले भलायके खातीर आमकां संतोश भोगूं. आमी मागता आमचे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पर आतां उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन बासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर कार्य आनी सोडटाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सोक विनाशी स्वयंबाक तुवें तुज्यो गणीत पदवेचो आदार दिलो, पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानूच करची. मनशान ओगडायलोली इस्तागोत तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं खुद मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची, तातूंत अदीक परजळटा महिमा तुजी. देखून त्याच जेजू देशी देवदूतांचो सगलो दोलबार संतोसान भरून तुजे मुखार तुका वाकांता वयर सोर्गार ताचे वाकान्नीचे वाकान्नीक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती करता. Povi, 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 dolbarazo sorves potu. Sorgani samsar bola tuja voi bovan, un sorgi tuka zoi zoi. Sorves poraci navieta taka zoi, un sorgi tuka zoi zoi. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोद तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र करून आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासंत मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हटलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणी कोर्राचें रगत पातकाचें बक्षणी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेज मनशां बसोत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुट परगटुया. Sumia Jesu आमी उंडो खाता आनी हे काशींतले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेच्या मरणाचो आनी बनोचेपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उदो आनी सर्वंची काळजा समोर पिता, जे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणां रगत शेवतेल्या मास समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पुरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवंसो दवरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां आनी जिविसागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत तुका मोड पडूंक कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बरे देवाची मागीर सांगती जपती बागून तुजें बागूनच्या सुखांत आमकां वांटून तांची सांगता तुमी म्हाका आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन करून आमकां उदी करून आतांच्या काळार आमी भाग्योंत जावंक आमकां परिशेदीन दिल्ली स्पिरिच्युआलिटी ऑफ सिनोडालिटी आमच्या पाप साहेबान शिकयल्ली वाट देवाक एकामेका सवें वळखूंक, देवाक संस्कारांत आमी भेटूंक, देवाक ताच्या उतरांत आमी मेळूंक आनी बरी पवित्र सोबेन एकामेका सांगाता जेजूची वाट चलूंक, एकामेकाक वेंगेन धरून, एकामेकाचो हात धरून फुडें वचूंक आमकां सगल्यांक बोड मागून जेजूचो आदार मागून जेजूच्याच उतरांनी बापाक उलो करुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो उगडास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षता तुज्या आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सबोसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वशन ओतरेकता तर आमकां जुदारका कोती सर पातकांतली सुटोय आनी सोराकानांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें जे धर्म तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबा ताचे दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती वांटुया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. भावार्थान जेजूक आमच्या काळजांनी आमी शिवला. घडीभर आमचे दोळे आमी बंद करुया आनी गुप्ती आमी जेजू लागीं उलोवया. प्रार्थुया. कोनवाल्या बापा, पिडे शिडे वेळार तूंच आमचो तीर आसरो. ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं पिडेंत आसलेल्या आमच्या भावा भयणीक तुज्या मोगाचें बोल दाखय आनी तुजे सासायेंत बरी जावन तुज्या बाबाट्यांच्या जम्यान ती तुका वाखाणूंक पावूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बसुया. मोगाळ बॉम्बेनो, तुमकां सगल्यांक हे पवित्र जाग्यार पळोवन आमी खुशाल. तुमच्या काळजा मनान घेवन आयिल्ली मागणी मानेवोंत आज्ञा वरवीं दोन्या देवाक तुमी ह्या मिसान उबारली. तुमच्या काळजाचे ओतरेक दोन्या देवान मानेवोंत आज्ञा वरवीं तुमकां फावो करचें हीच आमची मागणी आनी आवडे. हे मिसांत खेरीत भाशेन वांटो घेतिल्ल्या बोरयेच्या फिरगोजकारांक दिनवासता आसतना आमच्या नांवान दोन्या देवाक उबारलें हें बलिदान बोरयेचे फिरगोजीचो पाद विगार फादर विक्टर फेरांव हाका आमी दिनवासता. बराबरूच ताच्या सांगाताक आशिल्ले फादर लिओनार्ड क्रोया तांकांय आमी दिनवासता आनी तांचे बराबर तांचो कॉयर जाणें मधूर ताळ्यांनी गितां गावन आमची काळजां दोन्या देवाक उबारूंक आमकां सोंपेपण दिलें. दोन्या देवान भरपूर आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या वावराचेर आनी तुमच्या फिरगोजकारांचेर घालचो म्हूण आमची मागणी आनी आवडे. कांय कॉलोन्यो पिडेस्तांचेर मागणें मिसा उपरांत इगोर्जेंत आसतलें. एक नवी ऑडियो सीडी पाद आग्नेल आमच्या इश्टा उजवाडाक हाडल्या. ती बँड स्टेशनान विक्रेक मेळटा. आमचे पिलारचे संस्थेक पाद्री जावंक सोदतल्यांक कोणूय स्पॉन्सर करूंक सोदता जाल्यार हाची बारीक म्हायती बसस डेस्क ऑफीस आसा थंयसर तुमच्यांनी घेवंक येता. 2024 वर्साची इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी बँड स्टेशनान आनी पुस्तक शाळान विक्रेक मेळटा. वावराड्यांचो इश्ट हें पत्र आनी फादर आग्नेल कॉल हें मॅगझीन कोणूय सबस्क्रायब करूंक सोदता वो तुमचें सबस्क्रिप्शन रिन्यू करूंक सोदता जाल्यार आमच्या ऑफिसा भायर थंयसर माटोव घातलेलो आसा थंयसर तुमच्यांनी करूंक येता. आयज राती मानिवोंत आंगलाच्या सांत करणा पासत मागूंक आनी आमची ओत्मीक नवसरणी करूंक नायट विजील हांगासर आसतलें. सुरू जातलें रातची 9 वाजता आनी सोंपतलें दुसऱ्या दिसाक सकाळची 5 वाजता. हें नायट विजील चलयतले brother Edmund, association of crusaders for Jesus and Mary. मोगाल भवमिनो, मानिवोंत आग्नेल ओचोऱ्यांचो सागोर आमच्या गरजां त्रासान आकांतान अदीक करून आमच्या अडचणीच्या वेळार आमी भावार्थान उलो मारता. मानिवोंत आग्नेल देवा कडेन मागून जाय तें बरेंपण आमकां फावो करता. आयज एस पी कार्दोज आजोसितान आमकां अशें कळीत करूंक लायता. हांव मानिवोंत आग्नेलाची भक्तीन सदांच आस्कार सुस्कार काडटाली म्हज्या एकल्याच पुताक शिकयले उपरांत नोकरी मेळूंक. ह्या वर्साच्या जुनांत म्हज्या पुतान एशलीन बोटीर वचपाक मुंबय वचून कोर्स केलो. हांव पिलार सेमिनरीन काम करता म्हणटच दर ब्रेस्ताराक म्हज्या कामां पयलीं हांव म्हज्या पुता पासत मानिवोंत आग्नेला लागीं नोवेनाच्या मिसांत मागतालीं. कोर्स सोंपयले उपरांत पुतान आगोस्ताच्या म्हयन्यांत ऑनलायन इंटरव्यू दिलो आनी तो रोकडोच सेलेक्ट पर्यंत जालो. ओतुम्राचे 17वेर कंपनीची ईमेल आयली विजा मारूंक मुंबय वच म्हूण. बोटीर चडपाची तारीखूय दिल्ली ओतुम्राची 24. पूण ओतुम्राचे 24 वे पयलीं पुताच्या हातांत विजा येवंक ना तर आतां विजा विड्रॉ करची पडली. हें सगली खबर आयकून हांव एकदम निराश जालीं पूण भावार्थ सोडूंक ना. म्हजें मागणें म्हज्या पुता पासत हांव मानिवोंत आग्नेचे मजतीन चालू दवरलें. आतां अजाप म्हणल्यार कंपनी आतां स्पेनाक बोटीर चडपाक नवी तारीख दिल्या आनी ती तारीख ही नोव्हेंबराची 21वी. हे पावटी तरी विजा वेळार आयली आनी जिस्तूच नोव्हेंबराचे 20वीर जो जावन आसा मानिवोंत आग्नेलाचो पुण्यातीचो दीस नवे नोकरेक आपली वॉयेज गोवा टू काटार आनी उपरांत स्पेनाक विमानान म्हजो पूत सुरू करतलो. हांव मानिवोंत आग्नेलाक काळजान तान दिनवासता आनी शेकी म्हज्या पुताक फावो तसली नोकरी मेळ्ळी म्हूण. मानेवंत आग्नेलाक वेगींच सांताचो मान फावो जावंक मागता. मोगाल भावमिनो हो एके आवयचो बावार तिच्या अडचणीच्या वेळार आमच्याय काळजा म्हणून जायत्यो गरजो घेवन आमी हांगासर आयल्या. आमचो भावार्थ जिवाळ करून नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणी. सोर पदवेदार देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवकां उद्देशी ओचोरें लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक जो विस्वासी सेवक मान्यवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मान्यवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत बरी जिवितान भागीदार जल्म दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मान्यवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणी. उगोणीत काकुतीच्या देवा, सरपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड पोरगटणी उदेशी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची नावी. आमेन. सुर्वीस पोर तुमचे सोबी आसूं. सूर पुर्विदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोकार.